आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, तुका महिमा तुका गावतोल निरंतरी तुका आमचे कीर्तन उपकार आठवण करता आमी गायन प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, बोडव्याचो होर तुका बोजोन करता, आखे पृथ्वेर तुजी कीर्ती गाजता, सगळी रोसना तुजी स्तुती गायता, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, सूर्या चंद्री आनी तारा समोर उजवाड फांकून परकोण करता तसो तुझमा सूर्या आमी परसोड तुजो, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, गोड गोड तुका बसता ताळ्यो पेटून बिजली जगला उज्या बाणा सोडून काळकी कुपा पावसा घोसघोसोतून प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, आमच्या प्रभू जेजू, भोव पवित्र संस्कारान ह्या वेळार तूं आमच्या मुखार हाजीर आसाय. गोडव्याचो होर तुका भोजण करता, सगळी रचना तुजी स्तुती गायता. आमी ह्या वेळार तुजी भोजण करू, तुजी स्तुती करू, सगळ्या बोडव्यां बरोबर आनी सगळे रचने बरोबर हाजीर आसा. आमची भोजण मानून घे. सगळ्या मनान, सगळ्या काळजान, सगळ्या बळान, सगळे सोबतेन तुका आमच्या सोम्याक एकाच खऱ्या जिव्या देवाक आमच्या सोडवणदाराक आमी परनिपाट आनी नमस्कार करता. नमस्कार तुका करता, भोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता.
सोम्या जेजू आमची सकाळची भेटवणी तू मानून घे. ही बो सकाळी तुझी बोजवण करूंक आमी आयल्या तुका ओळखूंक, तुका समजूंक आनी तुजो पाटलाव करूंक आमकां बळ दी. भाग्योन तोमासाची आयज, भाग्योन जाकोबाची जेन्ना आयज आमी परब मनयता, ह्या तुज्या आपोस्तला भाशेन आमी तुजो पाटलाव करूं, तुजे पासत मार्तीर मरूंक पयले तयार आसूं, तूं आमकां फावो कर. ही सकाळी दुनिया तुवें सगळीं आमकां देणी दिल्या आनी त्या देण्या पासत तुका आर्गां दिन वास दिता. उदक, वारो, आमचो जीव दादूस जावपाक, आमकां जीव मेळपाक तुवें दिल्ली देणी तुका भेटयता. हे सकाळी दुनिया हो आमचो आख्खो दीस तुज्या हातांत घालता, तूं तो स्विकार कर. तुकाच वोगता ह्या आख्ख्या दिसाचो आमची चिंतना, आमचे आवडे तुकाच वोगता दुनिया, आमच्यो मांडण्यो ह्या दिसाचें आमचें सूख आनी दूख, आमचे कोश्ट आनी आमचे त्रास तुज्या पांयाशी दवरता. तुकाच वोगता दुनिया आयच्या दिसाच्यो सगल्यो घडण्यो आमच्या जिवितांतल्यो. ह्या दिसाक जितल्याय जाणांक आमी भेटतले हांव, जांचे लागीं उलयतले हांव, मेळटले हांव, आमचे संबंद आमी तुजे मुखार दवरता. आमचो सगलो वावर बरें तशेंच वायट दुनिया तूं स्विकार कर. आयच्या दिसाची आमची शिकवण, आयज आमी जें कितें घेतले हांव, जें कितें दुसऱ्यांक दितले हांव, तें दुनिया तुज्या हातांत घालता. आमची वोपणी तूं मानून घे. आमचें काळीज, आमचें मन, आमची कूड तूं स्विकार कर. पातकाची वाटेन वडना जावं, पूण तुजी कुशी पाडूंक आमचे कुडीन, आमच्या आत्म्यान, आमच्या मनान, आमच्या काळजान तूं आमकां फावो कर म्हूण मागता. ही आमची सकाळची भेटवणी जेजू तूं मानून घे. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोग आमचो तुका दिता. जण एकलो आमी जेजू मुखार ह्या वेळार आसा. आमचो ताळो व्हडलो जावं ह्या वेळार, आमची उतरां सदळ जावं, आमची जीब सुटूं. जेजूक नमस्कार कर, जेजूक आर्गां दी, जेजू लागीं तुजी मागणी दवर, तुका जाय तें कर. व्हडल्या ताळ्यान जाता ते भशेन आमची मागणी
आमी जेजू मुखार दवरुया, ताचे लागीं उलोवया. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, from my heart. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, from my heart. I love you, Jesus. I praise you, Jesus. A beautiful life you have bestowed on me and on all of us. I thank you, Jesus, for all the graces you bestow every day, every moment in our lives. The peace you give us. Whatever ministry we take into hands, Lord Jesus, with your guidance, with your grace, you bring it to fulfillment, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Love you, Jesus. Love you, Jesus. Love you, Jesus, from my heart. Love you, Jesus. Love you, Jesus. Love you, Jesus, from my heart. दिनवास्तुकाय सकाळी पर्यंत चिंतन प्रेम म्हाका पाव करून येतो. अर्कान दिनवास्तुका दिसा खातीर अर्कान दिनवास्तुका सगळें बरेंपण जें तूं आमकां पाव तें तूं म्हाका पाव करताय. दवरता जेजो आयचो दीस दर एक घडी दर एक वाग म्हजो दवरता तुका जेजू तुज्या फुड्यान म्हजो कुटूंब म्हजो दिसपट्टो गिरास म्हजी भलायकी म्हजी शांती म्हजी संस्कार म्हजो मोग जेजू हांव तें वातावरण आमकां दी बरे भाशेन जिवन बरे भाशेन आमचो वाद करून आमच्यो गरजो आमची खुशी आमचे आवडे आमच्या आकांत आमची भिरांत आमचे पिडारो सगळे तुजे मुखार दवरता तूंच आमकां रात आनी सांबाळून मारता. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, from my heart. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, from my heart. Saint Joachim and Saint Anna, bless our grandchildren, our grandparents, our parents, our late parents, our late grandparents. Bless us all. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus.
praise you, Jesus, from my heart. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus, from my heart. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, from my heart. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, from my heart. सर्वींच्या मोगाल बाबा तुका अर्गानितान तीन वाचता तुज्या विस्वाशीपणां लागून कितलो तो विस्वासी मोगला जेजू जो दिसाक तूं आमकां नवें जिवीत दिताय आनी जो दिसाक जें आमी मागता तितलें आमकां मेवता जो दिसाक मोगला जेजू तुज्या लागीं मागता भायर सरता आसतना आमकां पावस दिनाका म्हूण आनी तूं आमकां पावस दिनासतना आमच्या सुके पांय करून आमच्या इगोर्जेंत आमकां पावयताय तेच भाशेन आमकां मीस जातकच आमकां बरे भाशेन तूं आमकां घरा पावयताय आनी एकलो दिसभर तूं आमकां राखताय सांबाळताय हे विस्वाशीपणाक मोगला जेजू तुका आर्गां दिता आनी थिंग वाचता तेच भाशेन मोगला जेजू जे आमी मागता तुवें ती पासून जाय तो लोक मागण्यांनी मोगला जेजू जाय तो बरो जाता तुका आर्गां दिता आनी थिंग वाचता तेच भाशेन मोगला जेजू जो दिसाक आमी मिसाक येवन देवाचें उतर आमकां देवाच्या उतराची मोडणी जी पळय मेवता Father Paul makes Father Francis जी पळय आमकां देवाच्या उतराची मोडणी आमकां फाव करता आमचें जिवीत बदलूंक आमकां कितलो सोयीक मेवता मोगला जेजू तुका आर्गां दिता आनी थिंग वाचता आनी मागता सगळे लोकां लागीं जाता ते भाशेन मिसाक येवन आनी वांटो घेवन देवाचें उतर आयकून आमचें जिवीत बदलूंक आमकां तुजी कृपा आनी फाव कर म्हूण तुका आर्गां दिता आनी थिंग वाचता मोगला जेजू Love you, Jesus. Love you, Jesus. Love you, Jesus, from my heart. Love you, Jesus. Love you, Jesus. Love you, Jesus, from my heart. Lord Jesus, as we spend time before you in the Blessed Sacrament on this feast of St. James, we are reminded of a disciple who left everything at your call. He walked with you, listened to you, and ultimately gave his life for you. In this silence, we ask for the same courage and faith. St. James desired to sit close to you in glory, but you taught him and us that true greatness comes through love, sacrifice, and service. Here, in your presence, teach us to surrender like he did, to trust without seeing, to follow without fear, and to love without counting the cost. May we, like St. James, become true witnesses, not only in words, but through the way we live. Amen. All to Jesus I
surrender all to Him. I freely give. I will ever love and trust Him in His presence daily live. I surrender all. I surrender all. All to Thee, my blessed Savior. I surrender all. I surrender all. Surrender all. I surrender all. I surrender all to Jesus, blessed Savior. I surrender all. जेजूचेर आमची नदर दवरुया ह्या वेळार. उरलेली आमची सगळी मागणी ओगेपणान ताचे मुखार उबारुया. तो आयकता आमची उतरां, तो वळखता आमची काळजां, तो सांसपून घेता आमची मनां. आमची जीब, आमची काळीज, आमचें मन जेजू मुखार उबारुया. Lord, we lift up our mind, our hearts, our thoughts, our words. We want to be close to you. तुका चिटकून रावून आमकां फावो कर. हो आख्खो दिसभर आमच्या उतरांनी, आमच्या आवंड्यांनी, चिंतनांनी, कोरन्यांनी तुका चिटकून रावूंक जाता तेंच करूंक आमकां आदार दी. तुजे कडलीं आमकां पयस करता ती चिंतनां आमचे कडलीं पयस दवर. तुजे कडलीं आमकां पयस काडटा तसली आमची वागणूक, आमचे एटिट्यूड तूं नितळ कर. तुजे कडले आमकां पयस काडटा तसले आवंडे तूं नपयत कर. तुका चिटकून रावून तूं आमचे आवंडे कर. तुजे कडल्यो आमकां पयस करतात त्यो कोरन्यो आदारिना जावंक आमकां कृपा दी. वायट करूंक आमकां दिवं नाका, ताळणीत पडूंक आमकां दिवं नाका. पूण तुजे काकलुतीन, तुज्या मोगान तूं आमकां सांबाळ. मिसाचे भेटेन आमी तुका भेटूंक वेता. तुका पळोवंक, तुका सांसपूंक, तुका आयकूंक, तुका शिवूंक आमकां फावो कर. ह्या वेळार सगळ्या भावार्थान, विस्वासान आमची मागणी ओगेपणान तुजे मुखार दवरता. ह्या मिसाची आमची इंतेसांवां तुजे मुखार हाडटा. बो करून जंय चड गरज आसा थंय जेजू तुजी कृपा व्हांवय. आमच्या वडिलांचेर, आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांचेर जे ह्या दिसांनी एसेंब्ली आनी पार्लमेंटान आसात, पोरजेप आसत, थंयसर तुजी कृपा देंवय, तुजी जाणवाय देंवय. आमच्या शेतकाऱ्यांचेर तुजी कृपा देंवय. आमच्या शेतां भाटांचेर तुजी कृपा देंवय. आमच्या वावराचेर
Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love, as we sing, holy, holy, holy. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart. I want to see you. I want to see you. To see you high and lifted up, shining in the light of your glory. Pour out your power and love, as we sing, holy, holy, holy. Holy, holy, holy. Holy, holy, holy. I want to see you. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो माई मोगाचो येवकार तुमकां आयचे भेटीन आयज 8वें 9वें सांतानाच्या मानाक खेरीत भाशेन सगळ्या आमच्या भुरग्यां पासत म्हणजे आमची नातरां जीं आसात त्या नातरां पासत मागुया आमी घोडे जोण एकलो नातरां आमचेय पासत मागुया आमच्या पुर्वजां वरवीं आमचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद पडूंक तांच्या मागण्यांनी आमकां बरेपण फावो जावंक मागुया आनी ह्या सगळी आमची मागणी आमी ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया बापाचे आनी भुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमचे देवापाची आनी आमचे सुमेश क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमचे सवे आसूं आयज आमी बागून जाकोब हाची आमी परब करता जेचो दोरदूत तो दोग जांबाव जुआंव आनी जाकोब आनी
जाकोब जेन्ना जेजू बरोबर ओयन सकल भार हाडले आनी थोडे सुवातांनी जेजू तेग जावन घेवन वेतालो तांतलो जाकोब जिओ आनी पेद्रू आनी तां घेवन ताबोर दोंगरार गेलो जेत्सेमानच्या मोड्यान गेलो ते देवस्थानाच्या वडिलाचे चेवडाक जेवण केलें हे 3 सुवातांनी ताकाच घेवन गेलो तो लागशिल्ले जेचे आदारी आनी जाकोबान म्हणल्या भाशेन जेजू ग्वायकी दिली आपणाचे रोगता उद्देशीन आमी लागशिल्ले जावपाक जेचे लागशिल्ले हें तेणें आमकां मिसांत मागुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां भाव भणयलो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मना चिंतून तरान विचारून वायट बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात म्हजो अपराध म्हजो तुमकां भाव भणयलो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वत्या लागीं सोर पदवीदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सुमिया काकूट कोर क्रिस्ता काकूट कोर सुमिया काकूट कोर मोहिमा देवाक ओ सोरी मोहिमा देवाक ओ सोरी आनी शांती ताच्या इश्टाक संसारी आनी शांती ताच्या इश्टाक संसारी मोहिमा देवाक ओ सोरी मोहिमा देवाक ओ सोरी सर्वेश्वरा देवा स्वर्गीच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासता तुझ्या आमी तुका वाकंता मोहिमा देवाक ओ सोरी मोहिमा देवाक ओ सोरी सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळी तूं संसाराचे पाप काटाय आमची काकूट कर तूं बापाच्या उजव्या बसलाय
आमचे मागणे ऐकून घे. मोहिमा देवाक, मोहिमा देवाक, ओ स्वर्गी. मोहिमा देवाक, मोहिमा देवाक, ओ स्वर्गी. कित्याक पवित आत्म्या सांगाती देवा बापाय मोहिमे. जेजू क्रिस्ता, जेजू क्रिस्ता. एकलोच एकलोच तूं पवित, एकलोच एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. मोहिमा देवाक, मोहिमा देवाक, ओ स्वर्गी. मोहिमा देवाक, मोहिमा देवाक, ओ स्वर्गी. प्रार्थना. सूर पदवीदारा सासनाचे देवा, आपले रोगताची मोर घालून जेजूक साक्षी दिवंक तुजे दुर्ता भितरलो पयलो भाग्यून जाकोबाक तुवें विचलोय. ताचे साक्षीवरी लोजयान भिरांती वेळे बाड पडगोत उचारूंक आमकां धीर मेळूं आनी ताचे विणवणे पवित्र सभा शांतीन आनी सवस्कायेन तुजी चाकरी करूं. आमचे सुमयाचे पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवे आनी पवित्र आत्म्याचे एकवटान जियेत राजवत चलयता सासनांच्या सासना. भाग्योंत पावलून कोरिंतकारांक बरयलेले दुसरे चिटी वेलें वाचप. भावां भयणीनो, असली वर्ती पदवी देवासून येता आनी आमचे थावन उपजोना म्हूण दिसून येवचे पासत हें भांडार मातयेच्या आयदनांनी आमी व्हरता. सगल्या जिन्सांच्या कोश्टांचो भार आमी सोंसता, पूण चेपन पडना. आमी गोंदळाक सांपडटा, पूण निराशी जायना. पिडापीड भोगता, पूण ओसाद पडना. आमकां खाला उडयतात, पूण आमचो जीव काडूंक पावनात. आमचे कुडींत जेजूचें जिवीत दिश्टी पडचे खातीर जेजूचें मन आमी सदांच आमचे कुडींत व्हरता. जेजूचें जिवीत आमचे विनाशी कुडींत उगडापी दिश्टी पडचे खातीर आमी जिवेच आसतना जेजू पासत आमकां मरणाचे आदीन करीत आसात. हे भाशेन मरण आमचे सवें आपलें काम करीत आसा, पूण तुमचे सवें जिवीत आपलें काम करीत आसा. हांवें सोत मानलें देखून हांव उलयलों अशें बरयलोलें आसा. त्या प्रमाणे भावार्थाचें मन आसून आमी सोत मानता देखून आमी उलयता. आनी जाणें सोम्या जेजूक पुनर्जिवंत केला, तोच आमकांय जेजू बराबर पुनर्जिवंत कोत्तलो आनी आमकां तुमचे बराबर ताचे सरशीं व्हरतलो म्हूण आमी जाणा. हें सगलें तुमच्या बऱ्याक. हे पोरी कृपा वाडोन वेता तितली देवाचे मोहिमेक अदीक आनी अदीक लोकां मदें दिनवासनी वाडोव. देवाचें उतर. देवाचें ओळकार. आमचो जबाब. रडण्या दुखांनी
व्हरतात वोंपतात तीं गायनां गावून करतात लुवणी. पोतून म्हणुया. रडण्या दुकांनी वोंपतात तीं गायनां गावून करतात लुवणी. सियोनाच्या गुलामाक सर्वेस्परान परतून हाडले तेन्ना आमकां पयलें तें सोंपोनशें दिसलें. तेन्ना खुशालकायेन हांसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या ओंठांतलीं एक सारकीं सुटलीं गितां. जबाब. रडण्या दुकांनी वोंपतात तीं गायनां गावून करतात लुवणी. ओण बावार्थी लेगून म्हणूंक लागले, कसलीं कसलीं अजापां सर्वेस्परान तांचे खातीर केलीं नात. ओय, व्हड व्हड अजापां सर्वेस्परान आमचे खातीर केलीं आनी आमचीं काळजां संतोशान मुरगोटलीं. जबाब. रडण्या दुकांनी वोंपतात तीं गायनां गावून करतात लुवणी. जशें नेगेबांत उदकाचे लोट नव्यान व्हांवतात, तशेंच आमच्या गुलामांक परतून हाड सर्वेस्परा. रडण्या दुकांनी वोंपतात तीं गायनां गावून करतात लुवणी. जबाब. रडण्या दुकांनी वोंपतात तीं गायनां गावून करतात लुवणी. वेतां वेतां दुकाबरीत चल्लीं, हातांत घेवन वोंपचें बी. येता येता गितां गावून आयलीं, माथ्यार मारून कणसांचे बरें. जबाब. रडण्या दुकांनी वोंपतात तीं गायनां गावून करतात लुवणी. उद्गार. Sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy, sorvesporak soy soy. हांवें तुमकां विंचून काडल्यात, तुमी वचून तोखतात तसलीं फळां दिवच्याक. हांवें तुमकां नेमल्यात. Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy, Sorvesporak soy soy. Sorvespor तुमचे सव्या आसूं. माथ्या प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शिव वर्तमान. जुद्यांच्या झेबेद्याच्या पुताची आवय जेजूस हरशें आपले पुतांक घेवन आयली आनी ताचे कडेन कितें मागूंक आयिल्ल्या भाशेन ताचे पांयां पडली. आनी ताणें तिका म्हणलें, तुका कितें जाय? तिणें म्हणलें, म्हजे दोगां पुतांक एकल्याक तुज्या उजव्या हाताक आनी दुसऱ्या दाव्या हाताक तुज्या राज्यांत बसूंक लाय. जेजून परतीपाट केलो, कितें मागता तें तुमीच नकळत. हांव पियेतलो तें पिवण पात्रांतलें तुमच्यान पिवंक जायत? ताणें म्हणलें, ओय जाता. ताणें ताका सांगलें, म्हजें पिवण पात्रांतलें तुमी खरेंच पियेतल्यात, पूण म्हज्या उजव्याक व दाव्याक बसूंक म्हज्यान तुमकां दिवंक जायना. बगोर म्हज्या बापान कोणाक तयार केलां ताकाच. हें आयकून 10 जाण ते दोगां बांचेर तिडले. पूण जेजून ताका आपणा सरशें आपोवन हाडून सांगलें. ओनबार ते मोदें तांचे अधिकारी तांचेर आपली पदवी जबरदस्तेन चलयतात आनी ताचे वडील आपले सुतेचो भार तांच्या हातांत घालतात म्हूण तुमी जाणा. तुमचे मदें तशें जावचें न्हय. तुमचे मदें कोण व्हडलो जावंक सोदीत तो ताणें तांचो सेवक जावचो. पूण तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदीत तो तुमचो चाकर जावचो. तेच परी मनशाचो पूत हेरांक आपले चाकरेक लावंक न्हय, बगोर हेरांची चाकरी करून आनी समेस्तांचे सवणे पासत आपलो जीव दिवंक आयला.
जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. आमी आयज बागून जाकोबाची दोरदूत हाची परब कोत्ता आनी परब कोत्ता आसतना हें पयलें वाचप आमी आयकलां. असली व्हडती पदवी द्या आसून येता आनी आमचे तान उपजना म्हूण दिसून येवचे पासत हें भांडार मातयेच्या आयदनांनी आमी व्हरता. मातयेचीं आयदनां जोणेकलो आमी जण आसात मातयेचीं आयदनां. आमकां सुरवातेक देवान मातयेची केल्या, मनशाक माती काडली आनी मनशाक केलो आनी मातयेची आयदनां आमी जाणां. आतां आमी बरसो वापरना ही मातयेची आयदनां, पूण खूंय आडलें म्हणटच फुट्टा. असली गोत आमची, आमी मातयेचीं आयदनां. पूण तरी आसतना म्हणटा सगल्या जिन्सांचे कश्टांचो भार आमी सोंसता पूण चेपून पडना. कित्याक हे मातयेच्या आयदनांनी जेजू करता आमी. आनीक हें जाता तेन्ना आमी काबार जाता दिसता पूण चेपून पडना. आमी गोंदोळाक सांपडटा पूण निराशी जायना, कित्याक जेजू आमचे भितर आसा हे मातयेच्या आयदनांनी. पिडापीड भोगता पूण ओसाड पडना. आमकां खाला उडयतात पूण आमचो जीव काडूंक पावनात. आमचे कुडीन जेचें जिवीत दिसचे पडचे खातीर जेचें मरण आमी सदांच आमचे कुडींत व्हरता. जेचें जिवीत आमचे विनाशी कुडींत उगडापी दिसती पडचे खातीर. आनी जिवेच आसतना जेजू पासत आमकां मरणाच्या आदीं करीत आसा. हे भाशेन मरण आमचें सगळें आपलें काम करीत आसा पूण तुमचें सगळें जिवीत आपलें काम करीत आसा. तर विणांत बांदूक जें पावलू सांगूंक सोदता जावन आसा आमी ह्या संवसारांत आसा मातयेचीं आयदनां कशीं, पूण आमचे भितर भांडार आहा जेजू. हो जेजूक दिसभर आनी रातभर आमी घेवन भोंवता आमचे भितर आनी तो आमकां कांय जावंक दिना. तो आमकां राखता आनी सांबाळटा. आयचो वांजेल विणांत बांदूक जेबेदेयाचे पुताची आवय सालोमे, जोआवान जाकोब जावन आसले भुरगे जेबेदेयाचे आनी सालोमेचे, जिचे सोयरे ते, ती सदां ताच्या मनांत आसलें विणांत बांदूक जेजू आयला तो मेसियास सारकें कितें करूंक आयला ती ताका खबर नासली. ते समजताले तो आयला तो रोमकारांचे हातांतलो सोडूंक. इस्रायल सदांच रोमकारांची कॉलनी आसली आनी जायते उणेपण भोगताले. जेन्ना आमी कोणाचे कॉलनी म्हणटच आमी पुर्तुगेजांचे आसले, इंडिया ब्रिटिशांची आसली आनी भाशेन दुसरे दुसरे गांव आसले. उणेपण भोगता बिणांत बांदून. त्या पासत ताच्या मनांत आसलें जेजू येयला तो मेसियास आमकां रोमकारांच्या हातांतलो सोडोवपाक. आनीक आमकां तो सोडोवपाक येयला जाल्यार तो एक चीफ मिनिस्टर, प्रायम मिनिस्टर, दोनी सायडीन कोण रावतलो? म्हजे दोगूय पूत. म्हाका जाय दोगूय पूत म्हणजे दोनी वाटेन रावल्ले. आनीक जेजू म्हणटा तुमी कितें मागता तें तुमीच नकळोत. हांव कोश्टाचें पात्र काल्स पियेतलो, खुर्साचें मरण हांव सोंसतलो. तें पियेतलें तें पात्र? तें म्हणटा वय बरेंच पियेतलें, पूण म्हजे उजव्याक आनी दाव्याक दवरपाक म्हज्या हातीन ना. जेणें बापान थारायलां ताकाच. आनी उपरांत हें जालें म्हणटच उरलेले 10 जाण आहात ते उलोवपाक लागले. 10 पोस आसले ते. आमचें कितें? तो उजव्या हाताक आनी दाव्या हाताक. आमकां खंय बसोवपाचें? आमचो जागो कितें? म्हणटच पदवी भिणांत बांद, पदवी. आनी जेजू ताका 10 जाणांक दोगां बार्दां दिल्ले, पूण जेजून ताका आपणा सशें आपोवन हाडून
अनबाड मोदें तांचे अधिकारी तांचेर आपली पदवी जबरदस्तीन चलयतात आनी तांचे वडील आपले सतीचो बाळ तांचेर घालतात म्हूण तुमी जाणात. तुमचे मोदें तशें जावचें न्हय. तुमचे मोदें कोण व्हडलो जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो. जेन्ना जेजून शिसांचे पांय धुले तेन्ना सारकें उक्तेपणी दाखयलें. हें 3 वर्सां हें केलां आनी वयच्या आदीं सरकार तुमकां सांगता हें तुमी करात. सेवक जायात, सेवक जावचो. तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदीत तो चाकर जावचो. तेच पर मनशाचो पूत हेरांक आपले चाकरेक लावंक न्हय, बगो हेरांची चाकरी करूंक समेस्तांचे सुवडें पासत आपलो जीव दिवंक आयला. क्रिस्तान लिडर आमी म्हणटा ताका. क्रिस्तान लिडर म्हणटा तो चाकरी करपाचो, सेवा चाकरी दिवपाचो, सगळ्यां पासत सेवा चाकरी दिवपाचो गडांत बांद. आनी हें काम जेजून केलें, करून दाखयलें आनी कांय मागलें. आमी आयज मोहिमा कांतार केल्या. ब्रोयनार म्हणटात मोहिमा म्हणटात ती हॅपी बर्थडे. हॅपी बर्थडे आमी उच्चारिना, हॅपी बर्थडे आमी कांतार करता. तेजे भाशेन म्हणटा मोहिमा म्हणटा तितले फावटी कांतार करूंक जाय. Currently we are C24, page number 38, C24. म्हजे भाव भयणींनो, म्हजें तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवापाक मानता असलें जा म्हूण मागुया. सर्वेस्परा सुम्या जेजून आपल्या कोश्टां मरणाची काल सगळे दलितां भितर बागेवन जाकोबाक पयली पिवंक दिली. ते सुम्यान आमचे खातीर घेतिल्ल्या रोगता स्नानाचो उगडास करून हें पवित्र बलिदान आमी तुका समर्पिता. ताचे वरवीं सगळीं आमची पातकां धुवन काड. हाज्या पुताच्या कोश्टांनी आमकां वांटो घेवंक आमकां बोड दी. हें मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदारा आनी सासणाचे देवा, सर काळे आनी सर तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी सभा पवित्र हेजकोणां जावन हे संवसारान सदां उरच्याक आमी सर्गीत शिकोवन सगळ्या मनशांक परगट करच्याक तुवें ती दरताचे बुन्यादीर तीर आनी गोठ बांदून दवरले.
देखून आतां विस्वास आनी व्हडा मोगान निरोतरी आमचें किर्तन करता आनी सर्गीच्या दरबारा सांगाती संतोशान तुजी स्तुती गायता. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर आमी मागता. जावन ते आमकां आमचे सुमेस क्रिस्ताची कुडी रगत. आपलेच कुशेन कोश मरोंक सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेश परी जेवण जातूस ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ते आपले शिसांक दिले आनी म्हटलें, तुमी समेस घेयात आनी हातलें पियात, ही म्हज्या रोगताची कास, नव्या आनी सास्तीक कराराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक कोरा. भावार्थाचो घोट पोर घोटुया. बापाच्या मरणाचो आनी पुनर्जन्माचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून तुका दिनवासता. आनी जेज कुळार गोशितिल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी लियो आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा, सिमिया आमच्या आदारी बिस्पा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज हाजीर जाल्ल्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदता, बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काडी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, ते जुताय पवित्र आत्म्याचे एकपणा उदर बापा सर्व नोनेन बेवो तुका सासणाच्या सासणाक. तसो आज पयले वाचपान बागेंत पावलो म्हणटा, आमी मातयेची आयदनां सगळीं, पूण आमी इतले गोठ जाता भितर आमी बाणार वता, जेजू क्रिस्ताक आमचे भितर वता आनी आजीरपण आमचे भितर आसा म्हूण ओळखून भिरांत दोनासतना फुडें वचपाक आनी आमची कामां करपाक जेजू शिकयलें प्रार्थनांत मागुया.
आमचे बापा सर्गींच्या जना पवित्र जावं तुझे राज्य काय तुझी कशी स्वर्गाता तुझी आमचो दिसपटो गिरायजे जमकली आमी आमचे चुलाल्या बुशकाव आनी आमकां कळमे पुनाका आमकां निवार सर्वेस्परा सर्वायटांतले आमकां निवार दयाकोण जितां सवस काय आमकां दीक सर्गींचे सुखाक आनी आमच्या सरोंडराक जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवाशानत लेखतां तर आमकां जुदार काकुतीन सर पातकांतली सुटोय आनी सर आकांतांतली वाडटाय स्मेस क्रिस्तान दोता म्हणलें तुमकां शांती दोता म्हजी शांती तुमकां दिता आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पयसुबेचे बाळ ते दीस घाल कुशे प्रमाणे तिका शांती दिया तुस तिका एकोडान सांबाळ जो शेत राजवत चलयताय सासनांच्या सासनाक स्मेची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं एकामेकाक माय मोगान आमी शांती दिया देवाचे शिरे संसाराचे पाप काढतले आमचे कागद कर देवाचे शिरे संसाराचे पाप काढतले आमचे कागद कर देवाचे शिरे संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी ओ जेजू द्या शिडी संवसाराचें पाप काडटी हे शिडीचे जेवणाक वांटो घेतात ते आमी सगळीं सुभागी आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे मोगळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कार हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवटा तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं म्हाका दिवं नाका आमेन Maga
प्रार्थूया. भोव मोगाळ बापा, तुझ्या दुताचे परब समोरून ह्या दिनवासाच्या बलिदानान आमी आतां वांटो घेतला. भाग्योन जाकोबाचे भाशेन ह्या संवसारांत देवच्या आपोण्याक पाळो दिवन आनी ताच्या कश्टांचे कासींतल्यान पिवन सर्गाचे मोहिमेन वांटेली आमी जावंक निर्मी हें मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. सोर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून वचून येयात शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. U23, page number 241, U23.